रीमा 78 दीस म्हणल्यार ऑलमोस्ट आता 3 महिने जायत येयले. वाज येवना सारकें सांगा. वाज येवना. ना येवना कित्याक येवना वाज येवना? वाज येवना कित्याक आमकां लोधा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका. आमच्या गांवांत न्हू आख्ख्या गोंयान आमकां खंयच नाका. जे आमच्या गोंयाचे नाश करता न्हू ते आमकां नाका आनी आमकां वाज येवना. आमी गीमभर भुरगीं हॉलिडे आसतना आमी भुरग्यांक घेवन खंयच वचोंक ना. हांगा बसून रावली. आतां भुरग्यांची स्कुलां स्टार्ट जाली तरी सुद्दां ही पळय भुरगीं घरा कडेन आमकां मेळना. आमी हाडटा तांकां पायता तितली ड्युटी करता आनी रातची घरा वयता. भुरग्यांचो अभ्यास घेवपाक मेळना कांय ना. पूण येता आमी तरी आनी अशी आमी हालची ना आनी हांगासून आमी उठची ना जो पर्यंत लोधा स्क्रॅप जायना. तुमच्यो थोड्यो मागण्यो तेणी पुऱ्यो करता म्हण सांगल्या. सो त्या हितून तुमी सॅटिस्फाय जातली? आमी सॅटिस्फाय जावचे ना. आमकां हो प्रोजेक्टूच नाका. म्हणजे कायम आहा तुमी प्रोजेक्ट नाका? नाका. तेंच्यो मागण्यो कितें आसूं ते तेंच्यांनी सांगूं तुमची ही पाथवे ओपन करून दिल्या तेची गरजूच ना. आमकां प्रोजेक्टूच नाका न्हू. प्रोजेक्ट नाका म्हणजे ते पाथवेची यूजूच ना. ते पाथवे ओपन करपाचे प्रश्नूच येना. ना गरजूच ना. पूण केल्या ओपन तेंच्यांनी कित्याक आमी फायल केस घातलेली सो ताका लागून तेंच्यांनी केल्या. पूण आमकां यूज ना तेंचो कित्याक आमकां प्रोजेक्टूच नाका म्हूण बसले न्हू आमी हांगा. फक्त तेंच्यांनी कितें जाता तेंकां ती हे गेल्ली फायल गेल्ली न्हू सो ताका लागून येयल्या ती. तर आता स्कॉलां स्टार्ट जाली आनी आतां पावसूय स्टार्ट जावपाक जाय आहा तर तेन्ना पासून तुमकां वाज येवची ना? आमकां कित्याक लागून तुमकां भुरगीं आहा भुरग्यांक इतली गरमी तुमकां खबर आसा आमी इतली गरमी हांगा सोंसल्या. गरमेच्या दिसांनी पळय केन्नाच गरमी जावंक ना तितली गरमी गोंयान आमकां दिसून येयली. ती सुद्दां आमी हांगा काडली कित्याक घरा कडेन आसल्यार तरी फॅनाच्या मुनान बसून ती गरमी जायना. पूण हांगा आमी ती सुद्दां गरमी काडली आनी ह्या पावसाचें कितें आहा तर वयर पत्रे घातल्या. तुमी म्हणटा ही गरमी सोसूंक शकता जाल्यार आतां आनी पावसाक कित्याक वयर पत्रे घातल्या सकयल चिरे घातल्या अशीच रावतली. सगळी तयारी केल्ली आहा. एनर्जी लेवल डावन जावना. एनर्जी लेवल डावन जावना. वयल्यान आमी सकाळी उठून आमी हांगा टायमार पावोंक जाय हें आमचें इंटेन्शन आसता. आतां जंतर मंतर वचपाचें आहा तुमी न्हू? हय सगळ्यो वयतल्यो सगळ्यो बायलो? सगळीं वयतली. कोणाचे हेल्थाचो इशू ना ती वयतली. हेल्थाचो कोणाचो इशू ना पळय कोणाचो ना. कोणाचो हेल्थाचो इशू आसा जाणट्यांकूय थोडे हेल्थाचो इशू आसता ती रावतली. बाकीची जी हेल्थाचो इशू ना ती वयतली. तर तुमकां दिसता कितें गोंयांत तुमकां न्याय मेळना म्हणून ना गोंयांत हांगा न्याय मेळना. पयलीं हरामी आमची पंचायत तेंच्यांनी आमची पयली वाट लायल्या. येदे ग्राम सभेक तेंच्यांनी गांवां हजर भियाली न्हू तेन्ना गांवां हजरी तेंच्यांनी सांगलें की राणा ना आमी तुमच्या बरोबर आसा. आमी तुमच्या बरोबर ती आमच्या बरोबर ना. कित्याक आजून सुद्दां ती तेंकाच फेवर करता. कित्याक 176 तेंचे इलिगल कॉम्पाउंड आहा पळय तेजी हे घातलेली तेंच्यांनी ती हे करूंक ना. आतां तेंच्यांनी रिव्हेरिफिकेशन घातल्या रेग्युलरायझेशन ती तेका रेडी जाल्या. तुमचे कंप्लेनीचेर कांय एक्शन जावना? आमच्या कंप्लेनीचेर तेंचे रोखडीच जाता. ते आमी पयलीं बी सांगला न्हू. सगळे फावरान तेंच्या वयता. हय ते खबर आसा न्हू. ते फावरान कांय ना ना म्हणून आमी हांगासून बिचोले गेली. बिचोले जायना पणजे गेली. पणजे जायना आझाद मैदानाचेर गेली. थंय जायना आतां जंतर मंतर दिल्ली. तर आतां तुमचो हें आहा तो जंतर मंतराचेर दिसता तुमकां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आहा तो तर तुमकां न्याय दितलो? आतां वचून पळोवचें पडटलें न्हू. तुमी वचून पळयतली? वचून पळयतली. तुमचें कितें काम आहा तें तुमी करतली? आमचें कितें आहा तें करतली. तेज्याक पयलीं जर आमचो गव्हर्मेंट जागो जालो जाल्यार वेल एंड गूड. ना जाल्यार आमकां वयचें पडटलें.